पुढे एकच सगळ्यांका नमस्कार. आयज आमच्या मुखार आसात आमच्या बऱ्यान बरे हे भुरगे. आयज आमच्या प्रार्थना हायस्कूल ज्या स्टुडंट्स आयज तेंचो टिचर्स आसा आमच्या प्रसाद गडेकर आणि तशेंच म्हाज्या वांगडा आमच्या म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन, तशेंच तोरशा गांवचे सरपंच, तशेंच मोपा उरिया गांवचो सरपंच, तशेंच आमच्या पत्रकार आणि तशेंच पॅरंट्स. आयज हांव मनाक आजरसून तुमकां पयलीं थँक्स म्हणटा जे आयज तेंच्यांनी आमच्या देशाचें नांव वयर काडून दाखयल्लें आसा. आनी खऱ्यांनीच हांव प्रावड फील करता जे आमचे भुरगे जे रोबोटीक आयज आमच्या इंटरनॅशनल वचून तेंच्यांनी आयज 3rd प्रायज हांगासर जिखून दाखयल्लो आसा. खऱ्यांनीच जी सदांच हें म्हणटा कितें भुरग्यां कडेन कला आसता ती कला दाखोवपाची गरज आसता. जी कला आयज तेंच्यांनी दाखयल्ली आसा ही कला दाखयतलो जाल्यार पयलीं तेंचो पॅरंट्साचो सपोर्ट जावं पडटा. जो आयज त्या पॅरंट्सान तेंच्यांनी बऱ्यान बरो ताका सपोर्ट दिलो. तसोच तेंचो एक गुरू म्हणून आसता तो गुरू आहा तो आमचो प्रसाद. तेणी आपले शिष्य तयार केले आनी जे आयज शिष्यांनी ते गुरूक आपले हे दाखयल्लो रिजल्ट दाखयल्लो आसा ते अशेंच तेंच्यांनी फुडें सरचें. जे आयज तेंच्यांनी आपल्या आवय बापायचें नांव, तशेंच आपल्या गांवचें नांव आनी तशेंच आपल्या देशाचें नांव आयज वयर काडून दाखयल्लें आसा. ताका लागून आमी प्रावड फील करता. आमी पेडणेकार जे हांवूय प्रावड फील करता आयज पेडणेचो MLA म्हणून जे आयज तेंच्यांनी इंटरनॅशनल वचून तेंच्यांनी आपलो हे दाखयल्लो आसा. तेंच्यांनी अशेंच फुडें सरचें. तशेंच बाकीचे हांव सगळ्या स्टुडंटांक बाकीच्या भुरग्यांक सांगूंक सोदता जी कला आसा तुमी दाखोवपाची गरज आसा. सदांच आपलो हें आहा पळय तो आपलो एक हें आसूंक जावो कितें आपूण कितें तरी फुडें सरतलो आनी कितें तरी करून दाखयतलो म्हणून. जे आयज तेंच्यांनी आपल्या पांयार भुरगे आसतनाच तेंच्यांनी दाखयल्लें आसा. आनी हेज्या फुडें व्हडले जाले काय आनी कितें दाखोवंक शकता तेंच्या पॅरंट्सांनी जी पळय तेंकां हें शिकयलां पळय तें खूब आनी फुडें वचून खूब बरें दाखोवंक शकता. कित्याक आमचें गोंयचें नांव आयज देशाचें नांव वयर काडलेलें आसा. अशेंच तेंकां सपोर्ट कितें जावं तितलो सपोर्ट हांव तेंकां दितलो आनी अशेंच तेंच्यांनी बरें रावचें आनी बरे भुरगे जावन दाखोवचे. आनी सगळ्या पॅरंट्सांकूय हांव तेंकां थँक्स म्हणटा जे आयज तुमी आपल्या भुरग्याक बऱ्यान बरो एक देख दिवन तेंकां बरें फुडें हें शिकोवपाक तुमी तेंकां आदार दिलो. इतलेंच सांगताना म्हाजी 2 उतरां हांगा सोंपयता. I thank our sir, MLA sir, for felicitating us. And first of all, I would like to share my experience that winning is not just winning, but it's the result of the efforts. And I thank our sir, computer sir, Prasad Gadekar sir, to give us good way of life. Thank you. MLA sir for felicitating us. Then I will say thank you to my parents because they always supported us and never told no. Then our sir who every day took us practice and helped in everything what we need. Thank you. Proud to represent our country, India, our state, Goa, Pernem Taluka, and our Pradnya High School at the international level. It was an amazing opportunity for us to represent our country and our state at the international level. We got an amazing experience there. We achieved the 3rd place at the international level. We are very proud to represent our country. I would like to thank all of our teachers, Prasad Gadekar sir, and I would like to express my heartfelt gratitude to MLA Shri Praveen Allekar sir for felicitating us for winning the national as well as now the international level. So I would really
like to thank and express my gratitude to all the dignitaries present here. So, thank you. The sir, MLA sir, for facilitating us, and mentor Sri Prasad Gadekar sir. From at the national levels, we learned many things, and from that we participated to international. After came in third also, we learned many things, and we at next time we will do more than this. Honorable MLA of Penning constituency, Shri Praveen Adlikar sir, for felicitating our students. I would like to bring your notice that when we won the state level, he felicitated our students. Then for the national also, he felicitated our students, and that time he told us when we won the state level, you have to work hard and you have to win nationals. So we won the nationals also, and after winning the national, we qualified for the international competition. Then we competed against best 18 teams of the world, and we got the third place. Actually, we were on the first place in all the fifth round, all the 5 rounds. But due to some battery issue, battery came out and it stuck to the tire of the robot, and we got delayed by 1 second, and there we got the third place. Otherwise, we would have got the trophy. Next, our students, they work hard for the last 2 years. We are participating from 2024, and if you see that students, if you tell them to study, they hardly sit for 2 hours or 3 hours. But for this robotics thing, they used to work for 12 hours, Sunday full, 10 to 9 o'clock, 10 o'clock. I also like to thank parents. They used to get these students. Get these students home late night. They never complain about that, sir, cook time, nothing like that. They late also. Then from Monday to Saturday, we used to start at 4 o'clock and we have to finish at 10 o'clock. So this is not just a practice of 1 day or 1 month. It is a practice of continuous 2 years. So 2 times we reached the national, but 1 time we won the national, and first time we reached the international and we got the third place. Thank you so much. आमचे प्रज्ञा हायस्कूलचे भुरगे तेंच्यांनी रोबोटीक कोडिंग आनी रोबोटीक हेतून तेंच्यांनी नॅशनल लेवलीकय गुजरात हे जाल्लेल्या स्पर्धेक तेंच्यांनी पार्टिसिपेट करून फर्स्ट प्रायज तेंकां मेळिल्लें आसा. तशेंच तेंच्यांनी शारजा दुबय हांगा तेंच्यांनी पार्टिसिपेट जावन आमचे गोव्याचे न्हू तर अख्ख्या भारत देशाचें नांव थर्ड प्रायज तेंकां प्राप्त करून तेंच्यांनी वयर काडिल्लें आसा. त्या बद्दल हांव तेंचें खरेंच कौतुक करता. तशेंच हांव सरांचें कौतुक करता. आणि तेंच्यांनी अशेंच आमच्या गोंयचें नांव आनी आमच्या पेडण्याचें नांव वयर काडचें. आनी आमचे आमदार सुद्दां प्रत्येक भुरग्यांक प्रत्येक फावटी तेंचें सहकार्य आसता. अशेंच ताका लागून आमी आमदाराकय हांव धन्यवाद म्हणटा. इतलें सांगता. भुरगे अंतरराष्ट्रीय स्तरार म्हणजे शारजा हांगा दुबय थंय इंटरनॅशनल रोबोटीक लायन फॉलोईंग कॉम्पिटिशन जालें, आनी ह्या कॉम्पिटिशनाक ज्युनियर गटांत तेणी अंतरराष्ट्रीय स्तरार 3रे बक्षीस प्राप्त केले. आयज आमी आमदारान हे सगळे तेंचे कौतुक पळोवन तेंचो आयज खास गौरवाचो कार्यक्रम आयज हांगा आयोजीत केलेलो आहा. ह्या कार्यक्रमाक आमदारा सोबत प्रवीण भाई सोबत आमचे नगराध्यक्ष तृप्ती सावळ देसाई आहात, तोरशेची सरपंच आहात, तसेच आमचे मित्र सरपंच सुबोध महाले आसात, पालक आसा, तेंचो कोच जेणी हे यश संपादन करपाक जे म्हत्वाचे योगदान दिले अशे तेंचे कॉम्प्युटर संगणक शिक्षक प्रसाद गडेकर आसा. ह्या संघान जे सहभागी झालेले विद्यार्थी मनीष गवंडी, निर्भय तळकर, मयंक कवटणकर आणि दिलराज कवटणकर हे चौघय इंटरनॅशनल स्तरार शारजा येथे झालेल्या हेतून सहभागी झालेले. आणि काही सेकंडान फ्रिक्शन ऑफ सेकंड आणि बॅटरी इश्यू जाल्या कारणाने फर्स्ट जे स्थान आसले ते तांकां गमोवचे पडले. तरी आसतना 3ऱ्या स्थानार आमकां जे यश मेळ्ळें, आणि हे संपूर्ण यश म्हाका दिसता गोंया राज्याक न्हू तर संपूर्ण भारत देशाक कोडिंग आनी रोबोटीक क्षेत्रांत एक नावलौकीक आनी उंची प्राप्त करून दितले अशें म्हाका दिसता. आयज आमचे भुरगे हेजे पयलीं गुजरात अहमदाबाद थंय राष्ट्रीय स्पर्धा जाली, थंय राष्ट्रीय स्पर्धेचे ते प्रथम क्रमांकाचे विजेते ठरलेले. ताका लागूनच तांकां अंतरराष्ट्रीय स्तरार शारजा हांगा खेळपाक एक संदी मेळ्ळी. आपले प्रेझेंटेशन त्यांनी उत्कृष्ट केले. आयज ह्या सगळ्या कार्याची दखल आमदार अशा गोष्टींक खेळा, क्रीडा, साहित्य, शिक्षण हेका प्रोत्साहन नेहमी दिता. विविध स्तरार तेजें काम आसा आयज, आणि ह्या
आमच्या भुरग्यांची प्रज्ञा हायस्कुलाची हेजे पयलीं तेणी खूब कौतुक केला, हेजे पयलीं तांकां भुरग्यांक सहकार्य केला. आयज परत एकदा हे यश संपादन केल्यामुळे आमदार प्रवीण भाई आल्लेकरान खास हो तेंचो गौरव हांगा आयोजीत केलेलो आसा. ह्या चारय भुरग्यांचो आनी तेंचे जे शिक्षक कोच प्रशिक्षक प्रसाद गडेकर हेंचेय कौतुक हांगा जाल्लेलें आसा. म्हाका आनंद दिसता की ह्या समयी आमचे मित्र सुबोध जे उग्या तामोसे मोपल सरपंच आहात ते आपले आनी एक बरो क्रीडा शिक्षक सामाजिक कार्य करतो ते आपले मनोगत हांगा व्यक्त करतात. जे पेडणे मतदारसंघाचे माननीय आमदार श्री प्रवीण भाई आल्लेकर हांच्या हस्ते आमचे हे 4 बुद्धिवंत आणि खऱ्या अर्थान ज्यांच्यानी पेडण्याक आणि पुराय राज्याक आणि देशाक नावलौकिक मिळवून दिले असे आमचे विद्यार्थी प्रज्ञा हायस्कूलचे, तसेच त्यांचे प्रसाद गडेकर हे शिक्षक हांचे आयज जे अचिवमेंट आसात ते खरेंच वाखाणण्याजोगे आसा. आणि बाकीची जी आमची विद्यार्थी जे समाज आसा, विद्यार्थी समाज, तांकां खरी दशा आणि दिशा दाखोवपी हे यश आसा. आणि हे दैदिप्यमान असे यश तांच्यांनी संपादीत केल्याबद्दल तांचे खूप खूप अभिनंदन. आणि आमदारूय साहेब आमचे सदांच जशें आतां महादेवान म्हटलां की विविध क्षेत्रांत आयज पेडण्याचे भुरगे आसूनी, पेडण्याचे कलाकार आसूनी, पेडण्याचे इतर आमचे साहित्यीक आसूनी, प्रत्येक क्षेत्रा भितर आयज ते आपले नावलौकीक मेळयत आसात, यश संपादन करीत आसात. पण खंय तरी सायन्साच्या स्टेजीचेर रोबोटिक्स सारख्या विशयाचेर आयज आमी कमी ना हें आयज सिद्ध जाल्लें आसा. आनी ते सगळे श्रेय वयता आयज आमच्या ह्या विद्यार्थ्यांक वयता. ताका लागून तांचें खूब खूब आमी अभिनंदन करता आणि प्राऊड फील जाता आमकां की तांच्यांनी हेच्याय फुडें वयचें. कारण पयलीं तांच्यांनी राज्य स्तराचेर, मागीर म्हणजे राष्ट्रीय स्तराचेर आणि आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर अचिवमेंट मेळिल्लो आसा. आनी रोबोटिक्स सारख्या विशयान हो येदो व्हडलो अचिवमेंट मेळप ही सादी सोपी गोश्ट न्हय. तांचें स्वप्न आसलेलें ताच्या पलीकडे वचून तांच्यांनी हो अचिवमेंट मेळिल्लो आसा. म्हणून खरेंच तांकां मना काळजांतल्यान तमाम पेडणे वासियांच्या वतीन, गोंयकारांच्या वतीन आणि आतां आमकां म्हणचें पडटलें भारतीयांच्या वतीन तांचें खूब खूब अभिनंदन. आणि तांकां फुडले येता त्या भविश्यांत तांच्यांनी मोठी उंची गावची, ह्या क्षेत्रांत तांच्यांनी आनी मोठें पावल मारचें. रोबोटिक्स सारखे म्हणजे वेगवेगळे तरेचे स्टार्टअप इंडिया सारखे विशय आसात, अशा विशयांनी तांच्यांनी लक्ष घालचें. आणि एक नवें कितें तरी तांच्या कडल्यान आमकां अपेक्षा आसतली. तुमच्या कडल्यान आमकां अपेक्षा आतां आणखीन वाडलेली आसा. नवे इन्व्हेन्शनाचेर आमी आतां वचपाक जाय, अशे तरेचे तुमी स्वप्न पळोवचें आणि ते तुमी निश्चितपणान ते ध्येय पुराय करतले अशी अपेक्षा व्यक्त करता. परत एक फावट आमच्या आमदारांकूय खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. कारण गरज आसता अशें जेन्ना आपल्या क्षेत्रांत जेन्ना कोण तरी वावरता, काम करता, तेन्ना फाटीं तांच्या एक उमेदीची थाप दिवप हें कर्तव्य आसा. ते पुराय तरेन आपले कर्तव्य जपतात. तशेंच आयजूच सकाळीं आमकां दिश्टी पडलें की कोरगांवांत गांवांत एका घराचेर जेन्ना एक रिश्ट आयले, ते 2 जाणां बायलांक जेन्ना गरज आसलेली एक निवाऱ्याची, तांच्यांनी गोवन वार्ता माध्यमांतल्यान तांच्या लक्षांत येतून इमिजिएटली आयज वचून स्वखर्चान घर बांदून दिता म्हणून सांगलें. सो अशे तरेच्या आमदाराची आनी नेतृत्वाची आमकां गरज आसलेली आणि ते आयज आमकां पेडण्यान दिश्टी पडटा. म्हणून आमकांय पेडणेकार म्हणून खूब अभिमान दिसता. देव बरें करूं.